कितें म्हणटा गे नमस्कार, हांव आसा आतां नुस्तें मार्केटान आनी ह्या नुस्तें मार्केटान फक्त होडी घालपाची बाकी उरल्या। हे आसा म्युनिसिपालिटी नुस्तें मार्केट आनी पेडणे बुडलेले आसा, पळोवंक शकता। हो रोड आसा, पळया, आनी सकयले गटार पॅक जाल्ले आसा। सकयले गटार पॅक जाल्ले आसा कारण जे म्युनिसिपालिटी जी आसा तेंच्यांनी गटार साफ केल्ले ना, ताका लागून हांगासर सगळे जाम जाल्ले आसा। हे पळोवंक शकता, गटार बंद जाल्या कारणान हे उदक गटारांतल्यान भायर सरता। तशेंच सकयल जे जुने मार्केट आसा, जुनो जो बाजार आसा त्या ठिकाणी जे गटार जाम जाल्या कारणान सगळे उदक वयर येयले आणि गटारान सगळे प्लास्टीक बॉटल वगैरे भरलेले आहात। ते हेंच्यांनी साफ करूंक ना, ताका लागून सगळे उदक भरलेले आसा। ही पेडण्याची नगरपालिका क्षेत्रातली ही परिस्थिती।